आता मेरेन गोंयांत आयिल्ले सगळ्या सरकारांनी सांगे मतदार संघा वाटेन फाट केला. खुबशे विशय तशेंच पडून आसा. संजीवनी साखर कारखानो, साळावळेचे धरणाचे पेडिटाचे विशय, पुलाचो विशय, हॉस्पिटल विशय, असे जायते विशय आसा. मात सरकारा कडल्यान कांयच हालचाल जायना अशें सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हांणी म्हळां. आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव तशेंच हेर कार्यावळ जावपाक जाय तशें जाता. मात विधानसभा अधिवेशन पुरो वेळ घेवंक सरकारा फाटीं फुडें करता अशें ताणें मुखार म्हळां. कंप्लीटली हे तरी एसेंब्ली जावचे पयली क्लियर आसा अशें म्हाका दिसता. कारण तेंच्या आन्सरां जी क्वेश्चन आसा तेंचे आन्सर आसा ते विशय आसा ते लोकांनी सोडोवपाक म्हणजे अपेक्षीत आसा. ह्या भंयानच तेणी किती दिसांचे तुमचे क्वेश्चन दिसांचे एक दीस आमचो केलो एका हॉलिडे केली आनी आयच्यान फाटी घेता ते तीन वर्स. तुमचे क्वेश्चन आसा का तिकडे आसा संजीवनी विशय आसा संजीवनीचे आसा बाकी फॉरेस्ट डिफेंडर आसा मागीर ताचे नंतर सावलीचे इश्यू आसा आनी बाकी कितें आसा. सो सांग्यार आय आय टी थंयसर सुभाष फाउंडेशन परत एक स्टेटमेंट केला की येवपा जाय आय आय टी वेलकम करपा जाय. आमी खूब वेळान जागे जाल्ले आमी जागे खूब पयले जाल्ले ती जाग सरकाराच्यान घेवपा जाल ना. आनी जो विशय फाटीं सांगले आमकां म्हणजे आतां सद्या पळय तेंच्यान पळय ते आय आय टी ट्रान्सपोर्ट दुसरे कडेन खूब व्हरपाक सोदता पळय ते कमिशन कितें सांगता तें सोडलां आसता तेंकां म्हणून कदाचित आतां करपाक सोदता. तुजेर आरोपाची उतर आयज पडून तुमकां मेळ्ळा. तुम्ही किती दिस विचारले चार पाच दिस फाटोफाट विचारीत आले म्हणून तुम्ही मेळा आतां सांगले न्ही खूब लेट जागो जालो म्हणून कोण हाडपाक सोदता तो विशय मेळटा आमी तेन पळयता वेलकम करता तुम्ही अजून मागीर पळयां. सरकाराचे तेजे काय करपाक जायना आनी आतां ती उरतली केन्ना उरतली हो पयली तेंकाच पयली प्रश्न पडलेले आसा. ओके फार्माचे कितें जालें सगळे विशय घातले कडेन आसा आमी घेतले आसा टायम टू टायम एशवन दिला दिल्ले कडेन आसा पूण थोडे त्या प्रमाणान ना ते विचार करचे पडटा आमकां ते असेंब्ली फ्लोराचे साळावलीचे धरण आतां पयर आमी फाटले धरणे धरलेले तेन्ना तेणें कांय प्रमाणान ते इश्यूज तेणी हाती घेतले हा ना म्हणना फॅक्ट्री केन्ना चाललो तेजे इन्शुरंस तेणी आतां हांव दिवचे पडटले परत फॅक्ट्री चाल जावपूच चड इम्पॉर्टंट जाल्यार ते खूब स्लो तुमचे साळावली धरणग्रस्तांचो विशय खंय पावलो. तो 40 वर्सां 43 वर्सां जाली आतां आनी म्हाका दिसता आजून पर्यंत सुटाव जाल्लो खुबशे विशय उरले कडेन म्हणटा तातूंत तो आमी मेन इम्पॉर्टंट इशू घेतले एक सर्वे करपाचे जितले जमीन आजून गव्हर्मेंटा कडेन उरले कडेन आसा डब्ल्यूडी डिपार्टमेंटा कडेन आनी सेकंडली वेरी इम्पॉर्टंट इशू आसलो तो आमचो क्लास 2 to 1 करपाचो सगळो प्रोसिजर आमी टायम टू टायम सगळो हाडून घेतलो म्हणजे सगळो वेवस्थीत करून आतां म्हाका दिसता 11 to 15 पर्यंत ऑर्डर्स दिवपाचे आशिल्ल्यो पूण म्हाका दिसता ताजे पयलींच जेन्ना गव्हर्मेंटांतल्यान आमकां भायर सरपाची परिस्थिती आयली ताजे नंतर सगळो जो कामकाज आसा तो हँडअप जाल्ले कडेन कित्याक तो बल्बाक गव्हर्मेंट विचारपाक जाय. तुमकां गव्हर्मेंट टार्गेट करता सगळ्या बाबतीत टार्गेट जाल्ले कडेन आसता पुलाचो विषय आसलो सांगेच्या पुलाचो विषय खूब आसा ब्रिजाचो विशय आसा हॉस्पिटलाचो विशय आसा आमचो संजीवनीचो आसा तेजे नंतर एफआरसीचो आसा मागीर आमचे धरणग्रस्तांचो आसा भरपूर विशय आसा विशय ना ना आजून पर्यंत सांग्याक सगळ्यांक दोळे दापलेलेच आसा हे जितली गव्हर्मेंट आयले तेणें अजून पर्यंत दोळे दापले आजून फुडें कितें जाता पळया. पूण तुमी बीजेपी बाराबर ना तुमकां टार्गेट करता कोण तुमी बीजेपी बाराबर ना ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मरे ते हांवें सांगपाक जाय म्हणटा सरकार आवाज बंद करता लोकांचो सरकार लोकांचो आवाज बंद करता अशें दिसता ब्लॉक करता आत्तां गव्हर्मेंट म्हणजे गव्हर्नन्स स्पीच आशिल्लो तो 3 मिनटांचे वयर जाले कडेन ना हेजे वयले विचार करा तुमी आयज 1.5 वर्स कोवीड जालें बरो प्रोग्राम गव्हर्मेंटान सांबाळ आसतलो मी भिया ना म्हणटा पूण आतां भितर खुबशे मिसमॅनेजमेंट बी जाल्ले कडेन आसा. सो आयज थंय तर उलोवपाची संधी ते सारकी ना 3 दिसांची टेन्युअर उदक कितें कंप्लीट जातली बिजनेस तुमी विचार करा ह्या हावजांत तुमी टायम टू टायम येत आसा तुमी विचार करा मिनिमम 21 दिसांचे हे जावपाक जाय आसलें आतां कोविडाचो कांय भंय ना सगळ्यांक सगळे आमदार कोण मरतले म्हणून भिवपाची गरज ना हांव येवंक सांगता कित्याक सगळे प्रोग्राम सगळे जाता टायम टू टायम गव्हर्मेंटा सगळे प्रोग्राम जाता इफी जाता बाकी जाता सगळी गोष्टी घडटात कन्व्हेन्शन जाता सगळे जाता आनी मोठी मोठी गर्दी कसलेच म्हणजे जो एसओपी आसा तो सांबाळणार जाता जाल्यार असेंब्ली भितर हे आमचे कामकाज वाढून करपाक कितें प्रोब्लेम आसा गव्हर्मेंटान.